थोडेशे 2 to 5 minutes कित्याक चिकन रोखडें कूक जाता. सो चोय एश कोन्न बरें चिकन मुगेलें कूक जालें प्रेशर कुकरान. चड कूक करपा न्हू थोडेशें. आतां हांव घातलें मुगेलो चोय रायस. ओके सो हें चोय मुगेलें जालें रेडी. चोय एश कोन्न जाता बरो. हांवें वयर तेजे ऑनियन घायलोलो फ्राय करून. सो एश कोन्न 1 pot chicken pulao तुमगे रेडी. चोय पोटेटोज बरें जाता. ही तर तुमकां रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका कमेंटान सांगाय. ओके सो फ्रेंड्स इचोय आज जाल्या इवनींग आनी आमी जेयली आनी चोय अनायरा येयल्या ट्युशन आसा. फ्रेंड्स हांव येयल्या ट्युशनान 2 वर मॅथ्स ट्युशन आलो म्हाका आनी आतां 5 मिनटां म्हाका आहा एरोबीक ट्युशन. हय स्टार्ट अनायरा गेलें स्कूल न्हू रे. हय हाल्या आनी हाल उठून स्कूल वयता तें. ओके सो चल चल जाली 5 मिनटां लॅपटॉप बी काड चल. सो फ्रेंड्स आतां वयता अनायरा गेलें सेटअप कोता लॅपटॉपाचो. तेका एरोबीक क्लास आहा. सारकी म्हळ्यार सारकी बिजी उरता जाण तूं. म्हाका व्लॉग देखू करूं टायम आसना सारको. अलिया हाडल्या मागीर अनायरागे रेडी कर तेका ट्युशना वचपा तेका धाड. आनी आतां हांवें अलिया न्हिदायला. सारकें सोतायता तें आतां हळू हळू जाता चड मोस्तीपण करता सारकें चड. सो आतां वयता ओके अनायरागे सेटअप करता. 5 मिनट उलय तेगे एक एरोबीक ट्युशना. One sheen without dot, another sheen only have 3 dots, right? Yes. So आतां म्हाका हिंगा कांय व्लॉग करूंक मेळपाना. ओके हांव मागीर तुमकां डायरेक्ट मागीर आतां येतलो मातशें रावन एक्चुली काम आसा आनी अलियाय बी न्हिदलो आहा. ओके सो अनायरा गेलें हाल्यां स्कूल प्रेपरेशन बी करपा आहा आमकां. तेगे बॅग रेडी करपा जाय, बूक थोडेशे कवर करपा उरले सो तें करपा आहा. आनी अनायरा तुमकां तेगेले आख्खे बॅक टू स्कूल स्टेशनरी आनी सगळें दाखोवपा आहा. मागीर तेज फाटल्यान आमी वयतलीं लुलू कित्याक म्हाका तेगे फाल्यां टिफिनाचें आख्खें प्रेप रेडी करून दवरपा जाय. तुमकांय बी दाखयता हांव. ओके सो आतां हांव तुमकां मेळटा डायरेक्ट मागीर. ओके सो व्लॉग आख्खो काबार जावपासून चोयाय. ओके आनी कोण आजून सबस्क्रायब केलो ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय. ओके चल हांव मागीर मेळटा तुमकां. बाय. हाय फ्रेंड्स कशें आहाय तुमी सगळीं समजता तुमी सगळीं बरें आहाय म्हण. सो हिंगा जालें इवनींग. ओके मुगे ट्युशन काबार जालें अरेबीक ट्युशन्स आनी हांव न्हांवलें आनी चोय हांव बसोलां. मुगे स्कूल स्टार्ट जाता सो हांव आतां येयलां चोय पॅक करपा मुगेलें सगळें. आनी आयज फ्रेंड्स आमकां तें back to school shopping haul. Okay friends miss करनाकाय. Okay subscribe करपा आनी विसरो नाका आमगे चॅनल सबस्क्रायब करपा, लायक करपा, कॉमेंट करपा आनी सबस्क्रायब करपाकूय बी. ओके आनी हें सगळें हाडा. ओके तुमकां दाखयलें फर्स्ट कित कित आहा तें. सो हय सो आतां आमी करया शॉपिंग हॉल आनी हांव हिंग पॅकूय करतालें. ओके हांव सारकें एक्सायटेड आहा स्कूल वचपा. हांवें जाय थिंग्स हाडलें गोवा सावनूय हाडलें आनी हिंगाय लुलूसोय हाडलें. सो फर्स्ट आमी स्टार्ट करया. आनी हांवें उदक हाडून गेलें कित्याक न्हू म्हाका म्हाका सारकी गरमी आहा हिंगा सारकी. ओके let's start. First हांवें हाडलें चोय ही पेन्स, ब्लू पेन्स कित्याक आतां 5th आहा न्हू सो म्हाका पेन्सील एरबिका यूज करपा आनी म्हाका ड्रायग्राम्स आहा म्हाका यूज करपाक मेळना. ओके पेन्सिल्स हांवें गेले. सो आनी ऑल्सो फ्रेंड्स हांवें पावच गेला, क्यूट पावच मुगे बॅगाची मॅच जाता. ओके युनिकॉर्न पावच हो हांवें घेयला सँडी टोज मारगांव. ओके गोंयान चॅक करय. ओके सो हें घेयलां 2 पेन्स. सो ही आतां पेन्स भितर घालपाची. हें न्यू मल्टी कलर पेन आसलोलें ब्लू कलर कित्याक मल्टी कलर म्हाका जाय. आनी कितें हाडलें अचय हाडलें ओ न्हू जीजीज मुगे फेवरेट ब्रँड पेनाचो. ओके ब्लॅक पेन कित्याक ब्लॅक न्हू आमी क्वेश्चन्स बरयताय आनी ब्लू आन्सर्स. ओके हें जालें. आनी कितें हाडलें? चोय, ह्यो हांवें हाडले black wood colour pencils, 12 colours आहाय. स्कीन कलरूय आहा. चोय, म्हाका दिसलें ना मू ब्लॅक वूड मू. चोय, ब्लॅक वुडाच्यो हांवें हें मामान तुमकां दाखयलें आसतलें. मामान एक व्लॉग केलोलो, तो म्हणजे हांव म्हाका खबर ना. ओके, बट चॅक कराय, मामान व्लॉग केलोलो. आनी हय, हें वॉमियो मामान ऑर्डर केलो म्हाका टिफीन. ओके, स्टिला टिफीन. सो हें स्टिलाचें आनी तितू भितर हा धाकटें अशें स्नॅक कितें घालपा तुमकां. ओके, कितें घालपा हें हा. आनी भितर अशें करून दिसता तें, मामान तुमकां दाखयलां आसतलें. धाकटें टिफीन म्हाका सगळें मुगे घालपा. हांव हांव इस्कुला चड न्हू डोसा जाता म्हाका. मामा कोता डोसा, चड डोसा जाता. हेच हे हे हांवें लुलू हाडलें परफेक्ट शूज सारके. परफेक्ट शूज कितू सॉफ्ट आहाय भितर, सारके सॉफ्ट, सारके भितर वयता न्हू, कितू बरें हे शूज. कितू एक्सायटेड आहा. It's okay. म्हाका कालचो म्हणटा हांव शॉपिंग हॉल, म्हणजे हांवें कितके back to school shopping haul video काडटा मू. सो हांवें म्हळें आयज कोता, म्हाका जायना गो. म्हाका सगळ्या तुमी दाखोवपा जाय कितकें जालें तें. आनी लास्ट तुमगे favourite part. So friends, lunch bag. मुगे एक लंच बॅग आहलोलें लुलू काल मेळ्ळें फ्रेंड्स, सारकें एशें कोन्न लंच बॅग न्हू दुसरी मेळटाय, बट हेंच फ्रेंड्स भितर सारकें एशें कोन्न. आनी हें हांवें कितें स्नॅक्स हाडलें, हिंग घालपा जाता. स्पेशली म्हाका सेकेंड ब्रेक आसतात न्हू, सो म्हाका जायत स्नॅक्स व्हरपा पडटा, कित्याक म्हाका भूक लागता भरपूर. हें एक हें मुगे फेवरेट फ्रेंड्स. ओके, आनी आतां वॉटर ब्रेक. बॅग, हें मुगे बॅग फ्रेंड्स. आनी फ्रेंड्स, तुमकां चल ना आमगेलो न्हू बॅक टू स्कूल व्लॉग सारको पयली व्लॉग तो. ओके, आम बॅग्स बी घेयलोली, प्लीज चॅक कराय, कितू फन तो. ओके, म्हाका लायक जाता व्लॉग हेच. आनी फ्रेंड्स, तुम मुगे स्कूल शॉपिंग हॉल लायक जाल जाल्यार कॉमेंट कराय, लायक कराय आनी सबस्क्रायब कराय. ओके, आनी तेंच हांव तुमकां विसरो नाकाय सबस्क्रायब करपा. ओके, आनी हेच सगळें मुगे इस्कुला शॉपिंग. कितू एक्सायटेड हांव फ्रेंड्स इस्कुला वचपा. लायक कितू दीस जाले हांव इस्कुला गेलो ना न्हू. म्हाका स्टमक प्रॉब्लम आसलेलो, सो हांव गेलो ना इस्कुला. आनी हांव कितू एक्सायटेड आहा, मुगे सगळीं फ्रेंड्स म्हणटा आसतली हें खूंय गेल गाय मू, टीसी घेवन. मामा म्हणटाली टीसी गेल मू, चित्तो ती. ओके, सो हांव एक्सायटेड आहा वचपाक. आनी वय आयू मामा सांगता, मामा आयू सांगता, आनू वयता इस्कुला, तूं कित कोत्तोलें? अलिया म्हणटा ना, वचनाका. सो ताका हांव कितें सरप्रायज करतलें इस्कुला वयता. आनी वय आमगे व्लॉग्स येताय ते न्हू मीस करनाकाय. ओके, मुगे स्कूल व्लॉग येतलो आनी बरो बरो व्लॉग्स येता, सारके तुमी एन्जॉय करतली. ओके, सो आतां वयता आनी मातशें एसी ऑन करता. थिंगा म्हाका सारकी गरमी जाता. एसी ऑन करता आनी टीवी ब्रेक घेता. ओके, मागीर मेळटा तुमकां, हाल मेळटली. आं, चल बाय. सो फ्रेंड्स, हेंचे अले आयलें, हांव आतां आख्खें क्लीन करतालें. हाय म्हण. हाय. चायू आनू स्कूल वयता हाल्यां. आणि आनू की जायचे युनिकॉर्न पण. युनिकॉर्न, युनिकॉर्न पाउच. तेका आख्या युनिकॉर्न एक जाता. ओ, तुका लायक जाता युनिकॉर्न? म्हाका लायक जाय, म्हाका लायक जाता, बट तुका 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 झेब्रा लायक जाता. झिब्रा लायक जायना म्हाका. झेब्रा. सांग म्हाका, कोण लायक जाता? प्रिन्सेस. प्रिन्सेस, ओके. कोण लायक जाता सांग. आनू. तूं मुज बरें को हा, मुज बरें को हा. होय. कोण सांग तूं. तू. म्हाका तूं लायक जाता. ओके, सो आमचे आयले. आणि आनी ते सगळे मुगे वता त्या रुमाक. शे. हय, ती व्हडली मुगे आपण स्केल. होते ए हा पण. आनी आनू कितें पिता रे? आनू नो पिता मँगो. थोंड जायना. हय. थोंड तरी बरें. विंटर केदो स्टार्ट जाता तें चोया. थोंड बरें आसा, गरमी बरी. म्हाका कितें जावं, थोंड थोंड लायक जाय तशें. हय, गरमी जायना. सो लुलू गेली 15 वर्सां जालीं न्हू रे. आम कांय ना, 15 वर्सां जालीं मू आम रेगुलर कस्टमर्स न्हू रे. आमगे लायक मोर देन 100 आसतली. हय, सो लुलू काय बरें केलें तें 15 वर्सां. 15th anniversary of Lulu. आनी हेच आमगे अलिया बोसना. चलया आलू आगो न्हिदोता. चलया भितर. लुलू बरें बलून्स लायले, ग्रीन एंड व्हायट. बरें केलां न्हू, नायस. सो हांवें चोय हिंगा थोडें शॉपिंग केलां. नायरा गेलें. कित कित गेल रे? क्लिप्स, हेबँड, सॉक्स आनी इनर्स. अरे उडोयत आहा. सो चल या आतां. हें ते सायडी आहा, दाडा पायल्या. आनी अलिया आनी अनायरा घेताय हेड. तेंगे हेड काबारू जायना न्हू गो अनायरा. तुका जाता चलोवपा आयु सायकल जाय कर. पेडल मार फर्स्ट, दीस पेडल, आतां पेडल. ते कोण आहा सद्या? अलिया सायकल घेता म्हणटा. टर्न मार, टर्न मार. जाय रे तुका हिंगा येच्यो. टर्न कर रे, सायकल गुंडाय. ताका शिकोवपा जाय आतां सायकल रे आलू. चोय वयता सायकल घेवन आनी फायनली ताणें घेयली पिंक कलर. शिकतालें. हय, चोय वयता घेवन. आतां शिकोवपाक काम तुगेलें. हय, तें शिकतालें. ते रोखडें शिकतलें. हय. शिकत न्हू तें. हय, हाडल्या दाडा लोकूय न्हू तेका, बट कोटो तेका मागीर पेडल मारपा. One hour later. आनी जालें हिंगा आमगे आख्खी ग्रोसरी शॉपिंग. आमी पावलीं आनी आली आपणाक सायकल कोता भायल्या न्हू रे. लायक जाल रे तुका सायकल? चल पेडल मार, पेडल मार, पेडल मार. Very good. Okay, 2 minutes. वयर वचपा न्हू, पांय पेडलाचेर दोताय. या दीदी, स्कूल हा टुमोरो. चल मागीर हाली आम पोतून हिंगा. गो आप जा. जातली स्टेप्सांचे आप वचपा कितको न्हू. देंव आतां. चल हांव आतां सायकल. गो स्लोली स्लोली. लिया गे सायकल. आ चल या, गो गो स्लोली स्लोली. सो हेंचो अनायरा कोता ते गेले बॅग रेडी. अरे कितू पेन होत गो? इरेजेबल पेन. बॅग रेडी, बुक्स रेडी. 3 बुक उरले तेगे न्यू बुक्स, ते कवर करपाचे. कलर्स हाल तू कलर हा. हय. ओके. हांव न्हू 3 म्हयन्यांनी इस्कला वयता मुगो तूं. Long long break. हय, घाल घाल. अनायरा काटा बुक्स तेगे आतां. हाल कितें? टुमोरो is Monday. Monday हा, सायन्स हा. सगळे पयर बुक्स भायर काड न्हू शू. सगळे काड भायर स्लो. जोडे लोड. सायन्स, सोशल, हिंदी नाका. अशें बूक रे. Letter pad. Science reader and notebook घाल. नोटबूक कंप्लीट केलें तुवें लेसन कंप्लीट केलें? कंप्युटर. आनी कितें इनकम्प्लीट आहा तें तुका कंप्लीट करूं पडो क्लासिकूच. सायन्स. सो फ्रेंड्स, आता आमो व्लॉग एंड कोताय. And good night. विसरो नाका आमगे चॅनल सबस्क्राईब करपाक. Subscribe करपाक. Bye. See you in our next vlog. Yay! Comment. Share. Subscribe! The Goan Girls Family!